आज आमी पणजे पुलीस स्टेशनार बसलेले आसा। सगळे आमचे आम आदमीचे लिडर्स, आमचे वाल्मिकी सर बसलेले आसा, जावं आमचो संदेश सिनियर वायस प्रेसिडेंट बसलेले आसा, सुनील बाब बसलेले आसा, आमचे वुमन्स विंगाची प्रेसिडेंट ममता मोमीन बसलेली आसा, तशेंच आमचे सगळे कार्यकर्ता हांगा बसलेले आसा। हांगा बसपाचें कारण म्हटल्यार आयज जी गोंयांत जे चल्लां, जी सरकार आयज जी राजनिती करता, राजकारण जे चल्लेलें आसा तें खंय तरी तें तत्व जें आयज पर्रीकर बाईन दवरलेलें तें तत्व आयज बीजेपीन कोणूच सांबाळिना जाल्या। सगळ्यांक उठून उठून त्रास करपाक लागलेले आसा। जे कोण प्रोटेस्ट करता, आमीच न्ही, आम आदमीच अशें न्ही, जे कोण प्रोटेस्ट करता आयज गोंयांत तांकां परत परत समन्स धाडून जावं तांकां अरेस्ट करून जावं तांकां हॅरेसमेंट करून तांकां त्रास करपाची तयारीन चालू आसा। कारण कशें आसा, 2027 इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा। त्या इलेक्शना पयलीं जी आयज घडामोडी जाता ताजेर खंय तरी बीजेपी सरकार, बीजेपी पार्टी भिलेली आसा, म्हणून हे हॅरेसमेंट चालू आसा। आयज परते परते जे आमचे MLA वेंजी वेग आसा, जावं आमचे दुसरे आमदार जे आसा क्रूज सिल्वा आसा, तशेंच आमचे सगळे कार्यकर्ता आसा, प्रेसिडेंट आसा, परत परत समन्स धाडून परत परत नोटीस धाडून करतात कितें? हांव गोवा पुलीस डिपार्टमेंटाक ब्लेम करिना हाजेर। हांव कितें म्हणटा, तुमी तर काम करता, तुमी समज धाडटा, जावं कितें तुमी करता तें इक्वल आसपाक जाय। जशें तुमी आयज आमच्या प्रेसिडेंटाक, जे आमच्या कार्यकर्त्याक जेन्ना तुमी नोटीस केली, तशीच तुमी चड पयलीं करपाक जाय आशिल्ली बीजेपीचे यूथ विंगाचेर करपाक जाय आशिल्ली। कारण कशें आसा, आमी तरी बीजेपीच्या ऑफिसान भितर सरूना, कोणाक हात लावना, कोणाक कांयच करना, पीसफूल प्रोटेस्ट केल्लो। पूण बीजेपी यूथ विंगान जें केलें, पुलिसाक सुद्दां धक्कामुक्की केली, ताजेर आयज पर्यंत कोणेच हें केलो ना, कोणेच आवाज काडलो ना, कोणेच कंप्लेंट केली ना। सो हांव कितें म्हणटा, आम आदमी पार्टीच्या लोकांकूच कित्याक, कार्यकर्त्यांकूच कित्याक बीजेपीचें जें कांय धक्कामुक्की जी पुलिसीचेर जाली, ही व्हडली लज दिसोना तांकां, तेंच्यांनी कित्याक कंप्लेंट केली ना हाजेर? आमचो एक प्रश्न आसा। म्हणून आयज आमी हांगसर सगळे बसलेले आसा। तुमकां कितें आयज चवकशी करपाची आसा, कशी करपाची आसा, सगळी आयज तुमी करात। आमी सगळे आयज बसलेले आसा हांगसर। कोणाची चवकशी करपाची ती अवश्य तुमी करात। आमी तुमकां पूर्ण पाठिंबो दिता चवकशी करपाक, पूण कितें आसा तें इक्वल करात। जशें आयज आमकां आपयल्या, तशें फाल्यां तुमी बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांक जे त्या दिसा आशिल्ले थंय रेडी आशिल्ले उबे, ज्या मनशांनी धक्कामुक्की केली, आमचे कडेन प्रूफ आसा, जे प्रूफ जाय जाल्यार आमी तुमकां प्रोवायड करता। तांकां फाल्यां सकाळीं तुमी आपोवपाक जाय, हें तुमचे कडेन हांव मागतां।